मडगांवकारांनो, एक अत्यंत भयानक गजाल आज फातोडेर मडगांव म्युनिसिपालिटीच्या मार्केटान जाली. थंय उजो लागलो. आता देवादयेन कोणाक हार्म जालें ना, पूण तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार आमी 2 वर्सां जालीं आमी सरकाराक सांगता, मडगांवच्या आमदाराक सांगतात आनी म्युनिसिपालिटीक सांगतात की थंय परिस्थिती बिकट आसा, ताजें रिनोवेशन घेवचें. आतां आय कॉंग्रेच्युलेट देम की तांणी तें रिनोवेशन घेतलें, पूण आमी सांगिल्लें तेन्ना रिनोवेशन घेवपाची गरज आशिल्ली वीथ ऑल द कम्प्लायन्सीस कनेक्टेड टू हेल्थ, सॅनिटेशन एंड फायर सेफ्टी एंड कम्प्लायन्स इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट. एक बारीक सुद्दां थंय उजो लागलो न्ही, आतां तो कंट्रोलान आयलो, देवादेन कोणाक कांय जालें ना आनी असो उजो परत लागचो न्ही आनी बारीक कितें जाल्यार कोणाक जावचें न्ही अशें आमी मागता. पूण थंय फायर सेफ्टी आनी कम्प्लायन्साची गरज आसा. आमी हितून मुद्दे काडिल्ले आसा. रिनोवेशन करता जाल्यार सारके तरेन करा, कित्याक इट इज व्हेरी व्हेरी डेंजरस. इन एडिशन टू ह्युमन लायफ देर इज लॉट ऑफ म्हणल्यार लाखांनी रुपयाचो माल थंय आसता. आनी म्हाका दिसना म्हणल्यार तशे तरेन इन्शुरन्स तांणी घेतला काय ना, तो भयंकर प्रॉब्लेम जातलो, धंद्याचेर प्रॉब्लेम जातलो. एट द सेम टायम एक मडगांवकारांक जो पळय भंय उरतलो आनी जो पळय इमोशनल डिस्कनेक्ट जातलो मार्केटा कडेन, हाजे खातीर हांव परत एकदां सरकारा कडेन